Soy Jesu amcha raya, Jesu amcha raya. Soy Jesu amcha raya, Jesu amcha raya. जे कोण बायलान आसात तांकां सायडीन कॉरिडोरान सुवात आसा, मातशे कॉरिडोरान येवचें. Those who are staying outside, please come in the corridors. वयरी सुवात आसा कॉयल लॉफ्टाचेर. प्रार्थुया. सोल पवित्र सासनचे देवा, मनशा कुळा कालतेपणाची देख दिवंक आमच्या सुरबंडारान मनशा सूय घेवचे आनी क्रुसाच्या मरण सोंसचे म्हूण तुजी कोशिश जाली. आमचे जिणेंत ताचे सोंसणिकायेन देख घेवन ताचे पुनर्जीवनपणान वांटूंक मेळूंक कोणवडायेन आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणाची येता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना. बसूया. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सोरेस्परा दोनयान म्हाका खऱ्या शिसाची जीब दिल्या. थोकलोल्यांक म्हज्या उतरांत धीर दिवंक तोच म्हज्या तोंडांत उतरां घालता. आपलो ताळो आयकूंक खरो शीस कसो आपणाक चीत दिवंक दर सकाळीं तो म्हाका जागो कोत्ता. सर्वेस्परा दोनयान म्हजे कान उगडल्यात. हांवें जाल्यार पोते बॉल करूंक ना. कडसरून हांव वचूंक ना. म्हाका मारतल्यांक हांवें म्हजी पाट दाखयली. म्हजे खाद पिसुट्टल्यांक म्हजे पोले दाखयले. म्हज्यो केडण्यो कोत्ताले आनी म्हजे थिपी उडयताले तेन्ना पर्यान हांवें म्हाजें तोंड धापूंक ना. सर्वेस्पोर म्हजे आदाराक येता. त्या पासत हांव बेमानाची पर्वा करिना. उज्याच्या फातरा भाशेन हांवें म्हजें तोंड करून दवरलां. हांव लोजेक पडचो ना म्हूण हांव बरें जाणा. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गायन जातलो. म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलय. देवा म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलय. म्हाका पडटात तितली म्हज्यो मस्कऱ्यो कोत्तात. म्हजी खेबडां कोत्तात. म्हाका किंडून तकली हालयतात. सर्वेस्पराचेर पातयोन आसलो तो ताणें ताका निवारचो. सर्वेस्पोर ताचो इश्ट जाल्यार ताणें ताका सोडोवचो. जबाब. कितलीशी सुणी म्हजे भोंवतणी. निश्तूर मनशाचे पेंडे म्हाका धाड घालता. म्हजे हात आनी पांय ते विणटात. सगळीं म्हजीं हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात. जबाब. म्हजी आंगावली आपणा भितर वांटात आनी म्हजें आंगलें कोणाक पडचें ताचेर फासो उडयतात.
तुमी तोरी सर्वेस्परा म्हाका एकलो सांडू नाका. तूं म्हजें बोल बेगोबेग म्हाका पाव. जबाब. मुझे देवा, मुझे देवा, कित्याक तुवें म्हाका सोडलाय. म्हज्या भावा भयणी मदें तुजी नांवां परगट करतलो. सोबे माझा तुका ताची जमात भरता तेन्ना सोबे माझा तुका वाकाणटलो. सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यानो तांची स्तुती करात. जाकोबाच्या समेस्त भुरग्यानो ताका मान दियात. इस्रायलाच्या भुरग्यानो ताचेर वंदन करात. जबाब. मुझे देवा, मुझे देवा, कित्याक तुवें म्हाका सोडलाय. बागीवोन पावलोन फिलिपकारान बरयलोले चिटी वेले वाचप. जेजू क्रिस्त देवाचे सोयबाचो तोरी ताणें ही देवाची गोट आशेन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जावन त्यावून तो खालतो जालो. मोरो पोरयान आनी कुर्सां मोरो पोरयान खालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सोगले नांवा परस व्हरतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पातालांत आसलोले सोगल्यांनी जेजूचे नांवाक दिमी मोडची आनी देव बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त ईश्वर म्हूण सोगले रोचणेन परगट्टा. देवाचे उतर हे. उद्गाराक सोबली उबी रावया. मोरो पोरयान, कुर्सा मोरा पोरयान जेजू आमचे खातीर कालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सोगले नांवा परस व्हरतें नांव ताका दिलें. लुका प्रमाणे आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो इतिहास. लोकाचे वडील, मुखेल यात्नीक आनी शास्त्री उठले आनी जेजूक घेवन पिलाताशी गेले आनी ताचेर अशी गाराणी करूंक लागले. पिलातान ताचे लागीं विचारले, तूं जुदेवांचो राजा होय? ताणें जाप दिली, तूंच सांगताय. पिलातान मुखेल यात्निकांक आनी लोकांचे जुंदीक म्हणलें, ह्या मनशाचो कसलोच गुन्यांव म्हाका मेळना. पूण तो जोरूंक लागले, आख्या देवान गालिल्या मेरेन हांगासर पर्यंत
गालिल्या अशें म्हणलोलें आयकतोच तो गालिल्याचो गाय म्हूण पिलातान विचारलें आनी हेरोडीच्या अधिकारा खाळ तो पडटा म्हूण गोमल्या उपरांत ताणें ताका हेरोडेशी धाडलो, कित्याक तो ह्या दिसांनी जेरुसाल्याक आयलोलो. जेजूक पळोवन हेरोड जोबोर खुशी जालो, कित्याक ताका पळोवंक जायतो काळसून तो आशेतालो, कित्याक ताचे विशीं जायती खबर ताणें आयकल्ली आनी ताच्या हातांतले कसले एक विस्मीत आपणाक पळोवंक मेळटोले म्हूण तो रावतालो. सोबार बासांनी ताणें जेजूक विचार केले, पूण तो ताका कांयच जाप दिना जालो. मुखेल याज्ञीक आनी शास्त्री ताचेर थांबोनासतना गुन्यांव घालीत रावले. तेन्ना हेरोडीन आपल्या शिपायां बरोबर ताका बेमान केलो आनी मोस्कोऱ्यांनी धवे फूल आंगले न्हेसून ताका पिलाताशी परत धाडलो. आनी हेरोड आनी पिलात त्या आदी एकामेकाचे दुस्मान आसले ते त्याच दिसा इश्ट जाले. मुखेल याज्ञिकांक, अधिकाऱ्यांक आनी लोकांक एकठांय करून पिलातान म्हणलें, लोकांक फुसलायता म्हणून तुमी ह्या मनशाक म्हजेशी हाडला आनी पळयात, तुमचे हुजीर हांवें ताची चवकशी केली आनी तुमी ताचेर फिर्याद दितात ते विशीं म्हाका हे मनशाचो एक तरी गुन्यांव मेळ्ळो ना आनी हेरोदीकूय मेळ्ळो ना. ताणें तर ताका आमचेशी परत धाडला आनी तुमी जाणत मरण फावो तसलें कांय एक ताणें करूंक ना, देखून ताका खास लायता आनी सोडटा. पोरबे सोमोय एका कोयद्याक ताणें सोडून दिवंक जाय आसलो. लोकांच्या आख्या जोम्यान हुयेल मारून म्हणलें, हाका काड आनी आमकां बाराबासाक सोडून दी. बाराबासाक शारांत राजभोंग आनी प्राणघात ताणें केल्लो देखून बोनकोणीन घालो. जेजूक सुटका दिवंक सोदतालो देखून पिलात नव्यान तांचे लागीं उलयलो, पूण ती ओदीकूच आड्डूंक लागली. ताणें तिसरे फावटी तांकां म्हणलें, पूण ताणें कितें वायट केलां? मरण फावो तसलो गुन्यांव ताचे सवे म्हाका मेळ्ळो ना, देखून खास लावन ताका सोडून दिता. पूण ती व्हडलो बोबाळ करून ताका कुर्सार मार म्हूण थांबोनासतना मागताली आनी तांचे ताळे चोडत वेताले. शेकी ती मागतात तशें करचें म्हूण पिलातान थारायलें. म्हणटोच बोंडाय आनी खून केल्ले खातीर बोनकोडीन घाल्ल्या मनशाक ती मागताली तशें ताणें सुटका दिली आनी तांकां जाय तशें करूंक जेजूक तांचे आधीन केलो. ताका घेवन वेता आसतना कोण एकलो शिमाव शिरेनकार खेड्या गांवांतलो येतालो. तांणी ताका वेतीक दवरलो आनी जेजू फाटल्यान खुरीस घेवन वचूंक ताच्या खांदार तो दिलो. ताचे फाटल्यान लोकांची आनी ताचे पासत रोडून उंच ताळ्यान विलाप कोत्तोल्या बायल्यांची व्हडली उरपोंच चलताली. तेन्ना तांचे वाटेन पोत्तून जेजून म्हणलें, जेरुसलेमचे दुवानो, म्हजे खातीर रडू नाकात, बगोर तुमचे खातीर आनी तुमच्या भुरग्यां बाळा खातीर रडात. तूं चोत्र्या दुरात अशें म्हणपाचे दीस येतले जी वांसटी ज्या कुसव्यांनी जोम दिवंक ना आनी ज्या ओड्ड्यांनी धुवन दिवंक ना ती बागी. तेन्ना दोंगराक आमचेर पडात आनी पर्वताक आमकां धांपात अशें म्हणूंक लागतली. ओल्या लांकडाक अशें करतात जाल्यार सुक्या लांकडाचें कितें जातलें? आनी दोगा गुन्यांवकारांक तांचे बरोबर जिवेशी मारूंक वताले. आनी कोट्टो म्हणटा त्या जाग्यार पावतोच ताका आनी चोरांकूय थंय कुर्सार मारले, एकाक ताचे उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक.
जेजून म्हणलें, बापा ताका बोगूस आपूण कितें करतात ते नकळत. मागीर तांणी सोरती घालून ताची आंगवस्त्रां वांटली आनी लोक उबो रावून पळयतालो, पूण वडील ताच्यो मस्कोऱ्यो करून म्हणटाले, देवास उदशीक मजा. शिपायूय ताच्यो केश्टायो कोत्ताले आनी लागीं येवन आनी ताका शिरको दिवन म्हणटाले, आनी ताच्या माथ्या वयर बरोवन मारलोलो लेख असो आसलो, जुदेवाचो राजा हो. खुर्सार उमकळटोल्या चोरांतल्या एकल्यान ताची निंदा करून म्हणलें, तूं अभिषेक न्हय, तर तुका आनी आमकांय सोडय. पूण दुसऱ्यान जाप दिवन अशी ताका बोबाट केली. तेच खास्तीक तूं सांपडलेलो आसतना तूंय देवाक भियेनाय. आमकां तरी हे नितीन फावो जाला. आमच्या कर्तुबां पोरमोणे आमी भोगता, पूण हाणें कांयच वायट करूंक ना. आनी ताणें म्हणलें, जेजू, रायपणान तूं येताय तेन्ना म्हजो उगडास कर. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका खरेंच सांगता, आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. सुमार 2 पार जालोलो आनी तिसऱ्या पारा पर्यान सगल्या देसाचेर काळोख पडलो. सुर्या पालवलो आनी देव मंदिराचो पड्डो मोदेको दोशी पिंजलो. आनी व्हडल्यान आड्डून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. हांगा सगळ्यांनी दिमी घालची आनी ओगी बोळ उबी रावची. उबी रावया. घोडला ते पळोवन सोदपोतीन देवाक वाकाणणी दिवन म्हणलें, खऱ्यांनीच हो बरो मनीस आसलो. आनी हे घडणेक हाजीर जावंक जमलोलो सगलो लोक जालोले ते पळोवन होड्डी बडयत परत गेलो. ताचे वळखीची सगळीं जाणां पयस उबी रावून हे पळयतालीं. तशेंच गालेल्या थावन ताचे फाटल्यान आयलोल्यो त्यो बायल्यो. जुद्याच्या आरिमातिया नोगरांतलो जुजे नांवाचो एक मनीस आसलो. तो बुदवंतांतलो एकलो, बरो आनी सात्वीक मनीस. ताणें तांचे मस्तोतीक आनी कुटुंबाक आपली कबलां दिवंक नासली. तोय देवाच्या राजाची वाट पळोवन आसलो. ताणें पिलाताशी वचून जेजूची कूड मागली आनी ती देवून एके ओळीन रेवड्यायली. आनी तेतून वेर कोणाकूच दवरूंक नासलो तसल्या कांतोयलोल्या फोंडान ताका निकिपिलो. तो दीस तयारेचो दिसा आसलो आनी सोनवार सुरू जावचो वेळ पावलोलो. गालेल्या थावन ताचे बराबर आयलोल्या बायल्यांनी ताचे फाटल्यान वचून सोमादी आनी खोशे भाशेन ताची कूड तातून दवरल्या ती चोत्रायेन पळयली. मागीर परत वचून परमळाचे आनी माखणेचे नग तयार केले. सोनवारा दिसा कायद्या प्रमाणे तांणी विसो घेतलो. बसूया. मोगाळ बाबंडू अशी एक गाडवाची जे ज्या गाडवाची जेजू बसलो ताची एक काणी आसा. हे गाडूंकूय म्हणूंक लागलें आपल्या आवयक, पळय म्हाका केदो मान, इट्स अ ऑनर फॉर मी, कित्याक म्हजेर देव बसतलो फाल्यांच्या दिसा.
आनीक ताच्या आवयन म्हणलें, विदावट हीम यू आर नथींग. जेजूचे भायर विरेत तूं कांयच न्हय. आनीक अशें म्हणून मुगो बाबूल हो मनीस हें गाडू जेन्ना दुसऱ्या दिसाक जेजू ताचेर बसलो केन्ना ताका सारकें व्हडलें ओड जालें, कित्याक आपल्याचेर जेजू बसला म्हूण. आनी मागीर दुसऱ्या दिसाक हें गाडू म्हणटा आपल्या आवयक, बरें कालच्या दिसाक जेजू म्हजे बरोबर म्हजे बसलो, आयज हांव एकलोच वेतां जेजू नासतना, पळोवया लोक कितें म्हणटा तो म्हाका. आनी भाशेन हें गाडू शारांत आयलें एकलेंच, आनी लोकांनी हे गाडवाक वळखून पासून ना, कोणें ताका पळोवंक पासून ना, कित्याक दे थॉट इट वॉज जस्ट ऑर्डिनरी डॉंकी. जायते दीस जाले, सुमार 3-4 दीस, आनी हो दीस आसलो शुक्रार. जायतो लोक एकठांय जालो थंयसर. रोमाचे अधिकारी, रोमाचे सोल्दार आशिल्ले, आनीक तोच जेजू जो ह्या गाडा भाशेर बसलो ताका वतात धरून. आनी हे गाडू मुगळ बाबूल वेता धांवून धांवून जेजूस अशी सांगूंक जेजूक बस तुजेर. पूण हे रोमाचे सोल्दार आसात ते गाडवाक बरेच मारतात, हातोर मारतात आनी ताका धांवडायतात. आनी मागीर हें गाडू घारू येता आनी म्हणटा, येस, विदावट जिजस आय एम नथींग. जेजूचे विरे हांव कांयच न्हय. मुगळ बाबूलो, आयज आमी पवीस सातवड्यान भितर सरता आनी जे इतिहास आमी वाचला तो जावन आसा शॉर्ट फॉर्म, पूण मोठो लांब आकारून जेन्ना आमी वाचता तेन्ना जायते कॅरेक्टर्स आमकां मेळटात. जे भाशेन हांवें सांगलेलें आयज जावन आसा ट्रेलर. टुडे इज अ ट्रेलर ऑफ द होली वीक. कितें कितें घडटलें आयच्या ह्या आख्या सुमनांत. आनी कित्याक काय हांव ह्या सुमनाक पवीत सातवणी म्हणलां. वाय इज इट कॉल्ड होली वीक? इट इज इंडीड अ होली वीक बिकॉज आउट ऑफ द 40 days 40 दीस आमकां दिलोले आमचें जिवीत नुसरूंक. जोरी तर तुज्या लागीं जावंक ना जिवीत नुसरूंक, गॉड गिव्स यू स्पेशल 1 week to have a close look at the sufferings of Jesus and to draw inspiration, to draw at least one lesson from them, apply it to your life and change your life. आनी हाका लागून इट इज कॉल्ड अ होली वीक. आयजतान आमी सुरू करता. देखून आमी ताळयो घेवन सानो आमी जेजूक हे भाशेन येवकार दिला. वी हॅव वेलकम्ड हिम. आनी जाणीव खरेंच ताळयो हाडल्यात हें दाखयता की यू हॅव एटलीस्ट सम लव फॉर जीसस, that you came with the palms to welcome him. आदी हांव जाणा भुरगो आसून तेन्ना काय बरे भाशेन आमी उमेदीन आमचे राम डेकोरेट करताले. आनीक कॉम्पिटिशन पासून आसतालें, पळय म्हजो राम काय बरो दिसता, बरो कुरीस घालताले, मागीर राम डेकोरेट करताले. पूण आयज तें दिसना. कित्याक तुमकां खबर आसतली आमच्या भुरग्यां मदें ही उमेद ना, देवाची उमेद ना आनी कसली उमेद ना आयज. तरीसर हांव आयज जेन्ना हे सातवड्यान भितर सरता तेन्ना सम कॅरेक्टर्स, लेट अस लूक एट सम कॅरेक्टर्स. द फर्स्ट, द क्रावड, लोक. तुमी जाणात आतां ताळयो घेवन लोकांक म्हणलें होजाना होजाना, जय जेजू जय जेजू. 3 दीस उपरांत तोच लोक म्हणटा ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार, क्रुसिफाय हिम. हें कितें दाखयता? जो लोक तुजें बरें उलयता तोच लोक तुका सुरी घेवन तुका तोपता. जो लोक तुका ताळयो मारता तोच लोक तुजेर फातर मारता. हें पयले लिसांव मुगल बाबू आमी घेवया. जाती बडी आमी लोकाची आमकां एप्रिसिएशन जाय. वी वॉन्ट द प्रेज ऑफ पीपल
Maybe people, they will praise you for some time, just for you to feel good about it. तो इतले बरें काम करता, बरें काम, शाबासकी शाबासकी. But after some days you'll see the same people will talk against you. तुजेर फातर मारतले behind your back. हें पयली लिसांव आयज आमी घेवया आसतना. दुसरे लिसांव आयज आमकां मेळटा हे दोग चोरांचे, the two thieves who were crucified. एकलो चोर मुगल बाबुल्डू ताचे उजव्याक, दुसरो ताचे दाव्याक. एकलो चोर ताची केबणां करता, अरे तूं देव जाल्यार आमकां आनी तुका सोडोय. पूण दुसरो चोर म्हणटा, सायबा जेजू, तूं म्हणटा ताका आमी तरी पातकां केल्यात, पूण ताणें कसलेच पातक करिनासतना ताका कुर्सार मारला. आनी मागीर म्हणटा, सायबा जेजू आमचो उगडास कर. आनी जेजू म्हणटा ताका, आयज तुका सांगता तूं म्हजे बरोबर आयज स्वर्गार आसतलो. तर दिसनो कितें आमकां दुसरे लिसांव जावन आसा, तूं केदोय घातकी जावं मरणाचे वेळार जरी तर तूं देवाची काकूत मागून घेना, तुका देवाची सोडवण फावना. केदोय पातकी जावं, घातकी जावं, but at the time of your death, at the last moment, if you don't acknowledge Jesus as your Savior, you will not be saved. You will be condemned. हें दुसरी आमकां लिसांव ह्याच्या चोरांची. आनी तिसरो कॅरेक्टर हांव म्हणटलो आसलो, लेट अस टेक द मेन कॅरेक्टर, जीजस, जेजू. आनी कितें आमी ताचे कडल्यान शिकता? तुमी आयज पळयलां, विदाउट जीसस द डॉंकी वॉज नथींग. And I would say, without Jesus, we are nothing. आयज मुखारसानो या आमी आयजतान ते इस्टर मेरेन आमच्या धर्माची मुख्य स्वता आमी नियाळटले. We will reflect on the main, I would say, tenets of our faith. आनी आमी जाणा, all this, they center around Jesus. आनी तुमी आयकलां, जेजून मुगळ बाबूंडू हाचे पयले पासून आमकां मेळटा, एका मेंढऱ्याक मारपाक वता ते भाशेन जेजूक गेलो. आपलें हाड ताणें दाखयलें, ताचे तिंपी उडयली, ताचेर मस्कुऱ्यो केल्यो, पूण ताणें एक जाप काडली ना. He did not even give one sentence to justify himself, but silently he bore. सगळें ताणें जेजून मुगळ बाबूंडू ओगेपणान मोनेपणान सोंसलें. तो जाणा आसलो, जेन्ना जेरुसलेम तो येता, when he comes on the donkey, what awaits him is a most crucial and horrifying death. आनीक हें जाणा जावनूच न्हू तो येता गाडवाचेर बसून. तर न्हू जेजूची देख आमी घेवया. आनीक आमी जाणा, all of us, we will have something or the other that we can learn. Maybe sometimes we feel dejected by our own people. आमचीच गोडची आमचेर फातर मारतात. जेजूकूय तेंच जालें. ताचे बराबरचे भोंवताले ते कोण? पेद्रू, जुदास. पेद्रून ताका 3 फावटी नाकारलो, जुदासान ताका विकलो. ताचे शीस ते ताचे बरोबर आसले सगळे धांवन पळून गेले. सो जेजूक जर तर अशें घडलां, म्हाका कित्याक घडचें ना? If my own people have rejected me, there is nothing great about it, even because Jesus also have faced that. म्हज्या जिवितान सगळे कोश्टूच. जेजू म्हणटा, म्हज्या जिवितान कोश्ट, पूण हे कोश्ट हांवें हे भाशेन निरफळपणान हांवें ते सोसूंक नात. हांव जाणा आसलो, हे कोश्ट हांवें सोसूंक जाय, पूण कोश्टांतल्यान हांव तुमची सोडवण करतलो. एंड वन एक्टर, जीम जावेल, जो पॅशन ऑफ क्रायस्ट आनी जेजूचो रोल केला, तो म्हणटा, ऑल ऑफ अस वी वॉन्ट इस्टर, बट देर इज नो इस्टर विदाउट गूड फ्रायडे.
सगळ्यांक आमकां खुशाल जाय बट खुशाल काय बेसीस येना. वी हॅव टू गो थ्रू सफरिंग्स. वी हॅव टू सफर अँड सफरिंग हॅज अ सॅक्रिफिशियल व्हॅल्यू. तर आयज हे लिसांव आमच्या जिवितान आमी घेवया. अँड जीसस लायक ऑल ऑफ अस he had these three needs: acceptance, appreciation and belongingness, which was denied to him. सगळ्यांक आमकां मुगळ बाबूंडू ह्यो तीन गरजो आसात. एक्सेप्टन्स म्हणजे आमकां जाय दुसऱ्यांनी आमकां मानलोलें. एप्रिशिएट दुसऱ्यांनी आमचें बरें उलोवलें आमकां जाय. एंड टू बिलोंग हांव खंयसरूय तरी हांव आसां. I belong to someone or I belong to one family. But all these three needs Jesus was denied. He was not accepted. He was not appreciated. He did not belong to anyone. All abandoned him. तो दिसनो हेच आमच्या जिवितान घोडी आमी सोंसतल्या. पूण जेजू म्हणटा भियेनाका. आमी बी तें सोंसलां आनी ह्या पवित्र सातवड्यान म्हज्या कश्टांचें नियाळ कर आनी पळय तुज्या कुश्टांक मोल आसतलें. तूं जोतीवन जातलो जे भाशेन हांव जोतीवन जाला ते भाशेन. तर हीच स्वता आमी नियाळून ह्या पवित्र सातवड्यान भक्तीपण आमी भितर प्रवेश करुया. आनीक आमी जाणाव आमचे कोश्ट आमचें दूख निर्फळ वेचना. जेजूचेर आमी जेश्ट घालुया. विदाउट जीजस आय डोंट हॅव एनी वॅल्यू. उभी राहूया. देवान आपल्या उतरा वरवीं आमचो भावाक जागयला. आमचो भावाचो चरण सुकले आमी सत म्हणटा म्हणुया. सत म्हणटा देवा सर्वपुत्र बापा स्वर्गान तुमीच्या रस्त्याक आनी जुर्गिस्ता ताज्या क्लेस्पताक आमच्या सुमियाक तो बोगद्यात्मिया गोरवी गोड संबलो आंकवा मरिता संबलो बॉन्सपुर काल ताणें कोर्स असले एका कुर्सार जोडलो. तो मेलो अंधकारने किपिलो. तो मेल्या मदीं गेलो. दिसा मिनतलो जिवन जाला. स्वर्गात चडलो. सर्व पवित्र देवा बाबाचे जप बसला. तूं ते जिव्या आनी मेल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सत म्हणटा पवित्र आत्म्यांक कातुली पवित्र सुबी बोगच्या तेतकार पातकांचे बोसणे कुडीचें जेवणपण सासणेचें जिवीत. आमीन. आमची गोरजो आमची मागणी देवा मुखार आमी बारुया. आमच्या दोळमीक वडिलांनी बापाची खोशी मागण्यांतल्यान सोदून काडूंक खेरीत हुस्को ओपांगुला गोजेत वंतांक दुबल्यांक एकसुर्या आनी कोण नासलोल्या सोवे दाखोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दुनिया देवाक हयकाम सोतालो पोतेपणा मारतालो. आमच्या सरकारी वडिलांनी गोजेवंतांक फावो त्यो सवलती दिवंक सगळ्या धर्माच्या लोकांक एकसारकी लेखून आनी गोंयचे बरेपण चिंतून फुडले पिरगेक सांबाळूंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवाक हयकाम सोतालो पोतेपणा मारतालो. झुजात चलतल्या देशांनी आबार निरपराधी भुरगीं आनी लोक मरून गेला. जायतो लोक ओपांगूल जाला. तर संवसारांत जंय झुजां चलता ती बंद जावंक आनी शांती येवंक बापा लागीं मागुया. दुनिया देवाक हयकाम सोतालो पोतेपणा मारतालो. आमच्या गोराब्यांत समुदायांत
वो गांवांत गोजेवंत आनी अपांगूल लोक आसा. ताची आमी मोगान सेवा करूंक, तांकां भेट दिवंक, तांचो बोरवासो जिवाल करूंक बापा लागीं मागुया. Tonia Deva, I come so down, Bhakti Bonan, Mataulo. आयच्या मिसाची मांडावळ कोत्तोल्या फिरगोजेच्या तोंडाट्यांक पासत मागुया. जेजूच्या कोश्टाचेर नियाळ करूंक ताणें आपले कोश्ट जेजूक समोरपूंक आनी आपले जिवीत नीट मार्गार हाडूंक वावुल्ल्या पुरो म्हूण बापाचो आदार ताका मागुया. Tonia Deva, I come so down, Bhakti Bonan, Mataulo. बोदोळ बापाचे मागण्या बेबल्ल्या ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तावी आमचे गोडसो आमचे मन तुजे जणवाईन बरेपणान बरें तेमकां फावो कर एवी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सोर्गींच्या बापा, तूं सगल्या बरेपणाचो आनी कृपेचो देव आनी सगल्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्यान. ह्या पवित्र सातोल्यान आमी भितर सोदतना आमच्या भाव भयणी सवे उदार जावंक, तशेंच अपांगूल भाव भयणी सवे उदार आनी सेवेचे आमी जावंक आमी मागता. तेच भाशेन हो उंडो आनी सोरो याज्ञिकाच्या हातान घालतना तूं आमकां तुज्या मासा रोगतान आनी मोहिमेन आमची काळजां दादोस करतलोय म्हूण आमी भावार्थान सोद मानता. उदार मनान ही दानां उंडो आनी सोरो आमी ह्या वेळार याज्ञिकाच्या हातान वोमता. वशे बाबदे आमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानता तसले सांगून मागा. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेऊ. सर्वेस्वर आमच्या कोणबड्या बापा, तुझ्या एकल्याच पुता जेजूच्या कोस्तां मरणा वरवीं तुजे बोगसणी आमकां बेगीन मेळूं. आमच्या कोन्यांक तें फावो न्हय, तर जेजूच्या श्रेश्ठ उत्तम येवजनाक लागून
तुज्या दोळ काळजाचो माये मोग आमी बगूंक पावूं हे आमी मागता आमच्या सुमयाचे तुजे नावे. सुरबेस्फोर तुमचे सोबे हासो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपवित्र सासूची देवा सब कडी आनी सब दाई आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कोश्टां मरणा वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजे मोहिमेची वाखाणणी. आपल्या कुर्साचे उतरावरत्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकवली. देखून आतां सगळ्या देवतान भक्ता संगाती आनंदान तुजी स्तुती आमी परगटाव. बाबा करोसून पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक गाडून इंजेणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरोन सुसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमची पासत समर्पूची. तेच परी जेवणाचो सणे कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतां पियात. ही म्हज्या रोगताची खालस नवे आनी सास्तीक कोडाचें रगत. पातकांचे भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत हें बारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक खोरात. Babardaso good for go to here. Jesu, ami home to kata, ani kasi pita, pita poti, puri su, ami pushema purgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण ग्रास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा किपे तुमीचे विस्तारले तुजे पवित्र शुभेच्छा उडास कर. फ्रांसीस आमचे बागन बापा, फिलीप नेरी आनी आमचे गोली बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबा सुदून मेल्ल्यान ते आमचे बाबा मनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुती समेस्तांक तुजे पळसुडीत तुमकां मोळे पडूंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या सगळ्या भावनाचेर आशिर्वाद घाल. तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें हांग परमर देवाची माय सांगाती तिचे पती भाग्यान जुसे भाग्यान दुर्मृता
आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासवडी सुखान आमकां वांटो दी. ताचे संगताक शिवमिमा गांवांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पलपेदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजूच्या कोश्टांक मोल आसा कित्याक कोश्टांतल्यानूच ताणें आमची सुरवण केल्या. थंय आमचे कोश्ट कसले जावं ते आमचे कोश्टांक मोल आसा. आमचे कोश्ट आमी जेजूक पळोवन ते सोंसूंक आनी भाशेन आमच्या कोश्टांक बोळ मागून घेवन देवाची कृपा आमचे बापा म्हणून आमकां मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत सुद्दां तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडूंक दिवनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवाळ. सर्वेस्परासो वाड्यांतली आमकां निवाळ दोया करून जिवितांत सवस्के आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ता शेण्याक आमी बोर भाशेन तेंकता. तर आमकां तुजी दाग आकृती सूर पदकांतली आनी सूर वखदांतली आमकां वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशेंय प्रमाणे तुका शांती दिवन तूंच तुका एकपणान सांबाळ. चो जी येता राजपूत चलयता सासच्या ससनांक सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत करून. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत करून. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगत हांव शिंग घेता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्ट आरण्या सांग पूण तुजे काकूत म्हजे आत्म्या तशेंच कुरीक बोराक नकत दिवं. हो जर आसा जिवो जेजू जो जाण आसलो कसले कोश्ट आनी मरण आपणाक रावता तें तरी पूण आप कुशीन बापाचे पातयेवन तो कोश्टांक फुडो करता. सांगूंक आमकां सगल्यांक आमच्या कोश्टांक मोल आसा. कोश्टांतल्यानूच आमी जैतिवंत जावंक शकतात. ताचे जेवणाक तुमी सगल्यांक सकल्यान ती सुभागी. सुमिया तुवें म्हशी भितर येवनशें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळटली.
उभी राहूया. प्रार्थूया. भोव मोगळ बापा, ओपरू देण्यान तुवें आमकां दादोशी केळय कुर्सा किडालोळी जेजूची कूड जाली आमचे काण आनी कुर्सा बाळोळे रगत जाली आमचे पिवण. ताचे मरण आमचो भावात गोट करता आनी आमच्या काळजांनी विस्वास पेटयता. तो ताच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं शेवट पर्यंत तीर रावंक आनी बरो भाशेन आशिल्ले सोरबण जोडूंक आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. बसूया. हांव कितें दिन वाचता. आमच्या तरणाट्यांक आयज बरे भाशेन मिसाची मांडावळ केली. तशेंच एलेक्स डिसुजा, डॉमिनिक सिल्वेरा, एंथनी कोरिया हे फामिल्यो सेंट कॅथरीन समुदाय उलवाडो वेस्ट कालच्या दिसाक इगो साफ केली ह्या पासत. आतां सांजे आमचो सांतूस पासूस 4 वरांचेर मांडावळ करता. कॉपेलाच्यो कमिटी तशेंच इगोजेची कॉन्फ्रार 19 तारखेर इगो साफ करूंक पॅरीश एसेंब्ली, SFO, SDP फॅमिली सेल आनीक मोदयाचे आमचे मीस 19 तारखेर पॅरीश एसेंब्ली मांडावळ करतली. आनीक सोकाणचे मीस पयले इस्टराक 8 वरांचेर SFO, SDP आनी 9:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेन फॅमिली सेल उगडास करता. हो आयतार, फुडलो आयतार आनी ताचो फुडलो 3 आयतार कॉपेल आनी मिसां आसची नात. 14 तारखेर फाल्यां दुसऱ्या वर्साचो उगडास मोर्नाचो कार्लो फेर्नांडीस 7 वरांचेर. तशेंच 15 मंगळार 7 कॉपेलान 5:30 वरांचेर नोवेन उपरांत मीस. 16 तारखेर बुधवार 6 ते 7 जे कोण वाचूंक आसात जावं ब्रेस्तराक, पवित्र ब्रेस्तराक, निमण्या ब्रेस्तराक, शुक्राराक आनी सोनवाराक आनी आयताराक ताणीं येवची. ताका प्रॅक्टीस आसतली. कित्याक आमी जाणां हें भोव पवित्र सातवडे आनी बरी तयारी आमी करपाक जाय. देखून मागता जाका माग केल्ले आसता थंय वेनसडे 6 ते 7 येवचे प्रॅक्टिसेक. 17 तारखेर आमचो त्रिधूम सुरू जाता. एकूच मीस आसतलें सांगलां ते भाशेन 6 वरांचेर. पयलीं 2 मीस आसतालीं पूण हे फावटी एकूच मीस दवरलां, लेट दवरलां 6 वरांचेर. आनी ते मिसांतूच तुमकां तुमचे समुदायाचे वांगडी होली क्रॉस बांद दितले. तुमी तो घरा व्हरचो आनी एक मागणी आमी वॉट्सॅपार घालतले हांव जावं बुलेटिनाचेर येतले. हे मागणें तुमी करचें. पांय धुतना तुमच्या फामिलीच्या वांगड्याचे पांय धुवचे आनी जेवतना हो तुमी उंडो वांटचो म्हूण मागता. आनी त्या दिसाक मिसाक येतना ब्रेस्तराची जे बॉक्सांनी तुमचे पयशे घातले तुमी लँटन कलेक्शन कशें आनी हे फावटी आमचे कन्स्ट्रक्शन येवपाचें आसा ताका आमी हें दान कशें आमी दवरलां आमचे हॉल आनीक कम्युनिटी सेंटर. तर हे तुमी एनवलपान घालून तुमी हाडची. एनवलप आमी दिवची नात, तुमी एनवलपां हाडची तुमची. तुमकां फकत आमी ब्लेसिंगाची एनवलपां दितले, पास्कल ब्लेसिंग. आनी हे फावटी आमी सगळे म्हारगाय वाडल्या ताका लागून बिशप हावजानूय बी रेट वाडयल्या. पयले 50 रुपया आसले आतां 100 रुपया. आनी गुप्तात ते मागीर इगोर्जे घालपाचे. तर तुमी समजतात 500 घातल्यार 100 बिशपाक आनी 400 म्हजे बळसांत म्हणना. ते म्हजे बळसांत न्ही, ते तुमचेच इगोर्जेच्या वावराक वतात. तर न्हय 50 रुपया. कांय जाण 10 रुपया घालतात. 10 रुपया ना आतां 10 रुपया कांय ना. देखून बिशपान तांणी रेट वाडयल्या, 100 रुपया केल्यात उगडास करता. तर एनवलपान 100 रुपया मिनिमम आनी कितें वयर घालतात ते तुमचे फिरगोजेक. 18 तारखेर आमी त्या उपरांत 17 तारखे उपरांत आमची पवित्र ओरां सुरू जातलीं. 8 ते 9 आल्दो सावली ग्रीन व्हॅली, मोयकावाडो नॉर्थ एंड सावथ, वोलवाडो ईस्ट एंड वेस्ट, 9 ते 10 मारा पांचूय वाडे,
10 ते 11 मायना मानशे नावेती कोलबाट फुतावाडो 11 ते 12 सोमेस्तांची ओर ही ओरां आमी तुमकां दितले हांव वॉट्सॅपाचेर नाजाल्यार आमच्या बुलेटिनाचेर येतली. 18 तारखे जावन आसा निमाणो शुक्रार सकाळीं 7 वरांचेर आमच्या कंपावंडांत इगोजीन गोंयच्या कंपावंडांत कुर्साची सान आसा थंयसर आमची दोतोरची भुरगीं एक सान इनॅक्टमेंट करतलीं एक्टींग करतलीं. तुमी येवचें 7 वरांचेर आनी सांजे 3 वरांचेर तांची आमची आक्ट सुरू जातलो 3 वरांचेर. ते दिसाक आमी जाणा आमी सगळ्या गरजां पासत मागतात तर गेल्ल्या वर्साक आमी केलां. तुमची कसली गरज आसा जाल्यार तुमी एक पेपराचेर बरोवची. हांगासर आमी 2 बॉक्सान दवरतले हांव पॅटिशन बॉक्स म्हूण त्या बॉक्सान तुमी घालचें आनी ते मागीर आमी गूड फ्रायडे जेन्ना आमी सगळ्या गरजां पासत मागतात तुमचे पासत आमी मागतले हांव. ह्या वर्साक आमी इस्टराक हो जुबली इयर म्हूण आमी तुमकां एक कॉम्बो ऑफर कशी दवरल्या ती म्हणल्यार स्प्रिंकलर आजमेत मारपाक स्प्रिंकलर. कित्याक तुमकां आमी गेल्या वर्साक 1 वर्साक बॉटल दिलोली जाती पडी हातीन मारतात आजमेत तर आमकां एक स्प्रिंकलर आमी ऑर्डर केला. आमचे इगोजीचें नांव ताचेर आसतलें आनी तशेंच एक इस्टर कॅन्डल सगल्यांनी तुमी घरांनी आसची. ब्लेस्ड सॉल्ट मीट ब्लेस्ड इन्सेन्स आनी इस्टर एग एक इस्टराचें तांतें सगळें म्हणून ओन्ली 300 रुपीज. तोंड काडे करूं नाकात. तर हे 300 रुपया अशी आमकां तितलो आमकां फायदो येना पूण कित्याक सगळी म्हारगाय वाडल्या. तुमकां एक आमची जुबलीच्या नांवान हे सगळी वस्तू तुमकां एक बॅगान घालून मेळटल्यो. बो करून इस्टर कॅन्डल आसा ती तुमी मोदयां राती तुमी हाडची. त्या दिसाक वातीचेर आमी आजमेत मारता. केरीत भाशेन तुमच्या वातीचेर आजमेत आसतले पूण दुसऱ्या दिसाक कोण येतात मिसाक रीत अशी मिडनायट मिसाक आसता पूण बेश्टे तुमच्या वातीचेर आमी आजमेत मारतले त्या दिसाक. आनीक 20 तारखेर 21 दिसाक आमचो घराचो बेजमीत आसतलो ऑन इस्टर डे. सो पाद्री येतले तर मागता तुमी घरा रावंक कित्याक बोशी तुमी घरा आसतात म्हूण त्या दिसाक आयताराची आमी हें केलां आनी मागीर आमकां प्रोग्रामूय आसा ताका लागून आमी 3 दीस दवरूंक ना 4 दीस प्लॅनरा प्रमाणे. तर 21 दिसाक उगडास करता 3:30 वरांचेर 20 तारखेर इस्टर ब्लेसिंग आनी मागीर सांजे तियात्र आसतलो कॉमेडियन आंबे हाचो फातराच्या काळजाचो. तुमी येवचें सगळें तियात्राक. आनी 24 तारखेर 24, 25, 26, 27 4 दिसांचो आमचो उत्सव आसा प्रोग्राम आसा. उत्सवाचे रोम कलर्स ऑफ जुबली आमी करतले हांव केरीत भाशेन. 24 तारखेर आमचें मार्केट थर्सडे मार्केट काजूंचें फेस्त. 25 तारखेर ऑल गोवा डुएट ट्रिओ आनी क्वार्टरेट कॉम्पिटिशन कोंकणी. 26 तारखेर एक फेथ बँड आसतले आनी 27 तारखेर डिवायन मसी फिस्ट ह्या निमतान बँड ऑफ प्रिस्ट येतले वाजोवंक. आनी ते दिसाक आमी केरी भाशेन एक स्टुडियो आमी उगडटले हांव. ते दिसा तुमी जाणा 27 तारखेर कार्लोस आक्तियूस ह्या आमच्या भोक्तीवन तरणाट्याक सांताचो मान मेळटा 27 तारखेर. सो त्या निमतान आमी एक आमच्या स्टेजीचेर फाटल्यान रूम आसा थंयसर एक स्टुडियो केला रिकॉर्डिंग स्टुडियो. ताचें नांव कार्लोस स्टुडियो. ताचेर आमी इनॉग्रेशन करतले हांव. तशेंच डिवायन मसी हॉल आमी रेनोवेट केला ताचेरूय मी आशिर्वाद घालतले हांव. 24, 25, 26 3 दीस आमी त्रिडूम करतले हांव देवी काकुतीचो डिवायन मसी त्रिडूम 7 वरांचेर सकाळचे मिसाचेर. आमचे विगोजीन इंटरसेसरी ग्रूप आसा आनी जेन्ना रितीर जालें फादर एस्लिनच्यान ताणें आमकां एक संदेश दिला की आमी आमचो इंटरसेसरी ग्रूप मातशें घट करपाक जाय. आमची मेंबर आसा ती फकत आयताराची मेळटाली
जेन्ना केन्ना कार्यक्रम आसता तेन्ना ताका मेळूंक जायना. हाका लागून फादरान सांगलां आनी आमकां दिसलां की दर एवरी डे ऑफ द वीक देर शूड बी समवन हू इज प्रेयिंग फॉर द चर्च, इंटरसेसर, एटलिस्ट फॉर 1 hour. तर हे निमतान न्हय फकत ह्या जोम्यांतले वांगडी पूण तुमकां कोणाक दिसता दे शूड प्रे फॉर द चर्च ऑर प्रे फॉर योर इंटरसेसिंग इज प्रेयिंग फॉर द अदर्स, नॉट आवर सेल्फ. बिकॉज वेन वी प्रे फॉर अदर्स आवर प्रेयर्स आर ऑटोमॅटिकली हर्ड. तर कोणाक तुमकां दिसता तुमी ब्लेसड सॅक्रेमेंट चॅपलान दिवन मागणें करचें आनी व्हडलें मागणें करपाचें ना. आमकां लिस्ट आसा तुमी कित्याक मागणें करपाचें तें इंटेन्शन्स आसात. तशेंच तेस करून इंटेन्शन तुमी मागूंक जाता. It need not be that you have the gift of tongues or you should be charismatic to be in the intercessory group. No. Even if you know to pray the rosary, that is enough. But at least 1 hour we should pray, not at home, घरांनी न्हय, पूण ब्लेसड सॅक्रेमेंट चॅपला कडेन चॅपलांत येवन. तर हो काळ हो 24 सातोळें ह्या निमतान वी वील स्टार्ट फ्रॉम टुमोरो ऑनवर्ड्स. तुमकां दिसता नांवां दिवची वो मॅसेज घालची, फादर म्हाका आय वीश टू कम एंड प्रे फॉर 1 hour. यू आर वेलकम फॉर द होल वीक एंड वी वील कंटिन्यू द इंटरसेशन फॉर ऑल द रेस्ट ऑफ द डेज. तर हें तुमकां हांव कितें भाशेन सांगता आनी एक बरी वस्त आमच्यान करूं जाता. कित्याक जायतीं बेसांव आमचेर आसतलीं जेन्ना आमी दुसऱ्या पासत मागता तेन्ना. हांव कितें भाशेन दिनवासता लिजन ऑफ मॅरी ग्रूप काल ती मिटिंगेक आयलोली. ती बाबडी 4-5 जाण आसात, पूण ताणें काल इगोज जावं कंपावंड बरे भाशेन साफ केला हे पासत ताका दिनवासता. आनी तशेंच पॅरीश युथाक तुमचे जाणात आमचे बॅन स्टँड सगल्या आयतारांक एवरी संडे ऑफ द लेंट द यूथ इज टू पुट अप अ गॉस्पल सीन. जे वाचप आमी वाचतालीं तें वाचप तें दाखोवड करताले. तर ताका दिनवासता कित भाशेन आयज पासून ताणें बरे भाशेन डेकोरेशन केलां. ताका आल्सिना प्रेसिडेंटाचे काल. आनीक एक वस्त म्हणल्यार फादरान सांगलोलें एसिडान युथान तेस करपाक जाय. ती येतात तेस करपाक सांजेची 8:30 वरांचेर. तर तुमचेय बी भुरग्यांक तुमी धाडची तेस करपाक. देवाचो सायबीचो आशिर्वाद तुमचेर आसतलो. उबी रावया. आनी कोणाकूय दिनवासूंक विसरना जाल्यार आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा. काजराची एक चीट आसा ती हांव सांजे वाचतलों. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बसून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन पवित्र सातोड्यांत भोक्तीपणी वांटो घेवन तुमच्या कुर्सांक मोल आसा, कोश्टाक मोल आसा, हेच भावार्थान वाडूंक तुमकां धाडटा. Can't you